मगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें बेल्शझर राय हे दीस व्हडलें जेवण तयार करून आपल्या अधिकारींक आनी आपल्या बायल्यांक ह्या जेवणाक तो बसयता. आनी जेवणाक बसून आसतना ताच्या बापायन नेबुकदनेझर रायान जेरुसलेमाच्या देवळांतलीं लुटून हाडलीं आयदनां हाडून तो फरमायता. आनी तो आनी सगळे लोक ह्या पवित्र आयदनांनी वायन पियेतात आनी ती भ्रश्ट करतात आनी मुर्ताय पुजा करून आराधन करूं लागतात. तवळ वणतीचेर एक हात ताका दिसता आनी तो बरोवन आसलो ताका दिसता. हें पळोवन घेवन सगळो तो शर्मेता भियेता. ह्या बरपाचो अर्थ कितें म्हूण ताका समजना. त्या देखून दानियेलाक तो आपयता आनी सांगता, ह्या शब्दाचो अर्थ कितें म्हाका सांग, हांव तुका भांगराची काणीक दितां. तवळ दानियेल राया सांगता, म्हाका तुजी काणीक नाका, बगर ह्या उतराचो अर्थ हांव तुका सांगता. राया, तुवें तुज्या अधिकाराचो दुरुपयोग केलाय. तुवें पवित्र आयदनांची दुरुपयोग करून ताचे भ्रश्ट केलाय आनी निजा देवा सांडून तुवें मुर्ती पुजा केलाय. देवाक तुवें अपमान केलाय. त्या देखून देवान तुका ही शिक्षा फावो केला म्हूण ताका सांगता. वणतीचेर 3 अक्षरां बरयलात, मेने तेकेल पार्सीन. तर ह्या उतराचो अर्थ असो जावन आसा, मेने म्हळ्यार देवान तुजे दीस मेजल्यात आनी चड दीस तूं ह्या संवसारांत उरचो नाय. तेकेल देवान तुका तागडेंगान मेजला आनी तुजें भार उणें जाला, म्हणजे तुजें खोटेपण देवा मुखार चडला. पार्सीन म्हळ्यार तुजें राज देवान दुसऱ्यांक वांटून दिला. हो जावन आसा हाचो अर्थ. आनी ही जावन आसा शिक्षा देवान तुका दिल्ली म्हूण ताका सांगता. तर हें वाचप आज आमकां व्हरतो संदेश आनी चत्राय दिवन आसा. जर तर आमी आमच्या अधिकाराचो दुरुपयोग करता, देवाक अपमान करता, देवाक आमी निंदा करता, पवित्र संगतीचे आमी बेपारो करता आनी भ्रश्ट करता, त्या दळा देव ओगे रावना. देवाची निंदा केल्यार, देवाक अपमान केल्यार देव तक्षण आमकां इशारो धाडटा, चत्राय दिता आनी आमकां कठीण शिक्षा फावो करता. असलो संदेश आनी चत्राय हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आपल्या शिसांक सांगून आसा, तुमी म्हजो पाटलाव करतना तुमकां कश्टितले, दगदितले, पूण तुमी भियेनाकात. तुमी म्हज्या पाटलाव करतना तुमचे जडती जातना कितें उलोवचें तुमी आतांच चिंता करिनाकात. कितें उलोवंक जाय तें हांवच तुमच्या मतींत घालतलो. तुमच्या मातयेचे एक केस सेकून नाश जावचो ना. तुमच्या धीर सोंसणेकाये वरवीं तुमी जैत जोडतल्यात म्हूण तांकां सांगून आसा. वय आमी जैच्या पाटलाव करतना आमकां सबासकी फुलांचो हार मेळना, बगर आमकां कश्ट मेळटा, दगदणी मेळटा. त्या देखून आमी हे कश्ट मोगान स्विकार करूंक जाय. कश्ट आमच्या जिवितांत येता आमकां नाश करूंक न्हय, बगर आमकां बळवंत करूंक. कशें माती आमी चड आनी चड कालयल्या वरवीं बरी आयदनां करून उज्यांत घाल आसल्यार ती घट्ट जातात. तशें लोकांक उज्यांत गायल्यार आमकां जाय तशें आमी साधनां करूंक जातात. तशें आमी जिवितांत आमचे कश्ट आमी सोंसणेकायेन सोंसल्यार ते आमकां बळवंत करतात, आमच्या भावार्थ वाडयतात. जिवितांत आमचे सगळे कश्ट आमी जेचे दिश्ट घायल्यार आमकां बळ मेळटा, घटाय मेळटा आनी आमच्या जिवितांत आमचे सगळे कश्ट आमी सोंसणेकायेन सोंसल्यार एक दीस आमकां त्या कश्टाचे फळ मेळटा आनी जेजू आमकां महिमा फावो करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलाच्या उतरा वरवीं आमकां दिवन आसा.